नमस्कार गोंयकारांनो, आयज आमी दोनापावला हांगा येयल्ली आसा। दोनापावला म्हटलें की आमकां मोगाची ही काणी खबर आसपाकूच जाय। दोनापावला ह्या जाग्याक नांव कशें पडलें? अशें मानलें जाता की दोनापावला नांवाचें एक पोर्तुगीज अधिकाऱ्याचें चेडूं आसलें। तेका मोग जालो नुस्तेकाराच्या चेड्या वांगडा आनी पोर्तुगीज अधिकाऱ्यांक तें एक्सेप्टेड नासलें। दोनापावल हे जे चेडूं आसलें तें गांवच्या लोकांक खूब बरें आसलें। ह्याच खातीर गांवच्या लोकांनी आफ्टर हर डेथ गांवचें नांव दोनापावल अशें दवरलें।